प्रिच्या भाव भयणीनो, आयची वाचपां आमचे मुखार हो खेरीत संदेश घेवन येतात. जें कितें आमचे भोंवतणी घडटा आनी घडूंक जाय त्या विशीं आयज आमकां हो काय बरो संदेश. दोनूय वाचपांनी आमी आयकलां एक बायलेचेर फॉर्मण मारलां. पयल्या वाचपान सुजानाचेर फॉर्मण मारलें, शुभ वर्तमानान ही पोर्दुवारांत सांपडलेली वस्तुरेचेर. दोनूय कडेन फॉर्मण मारपी हे दादले आनी दोनूय कडेन दोगांयचेर जें फॉर्मण मारलेलें तें सोंपूंक ना वो त्या फॉर्मणान तांचो जीव काडूंक जावंक ना. तांच्या शास्त्रा प्रमाणे पोर्दुवारांत सांपडलो कोणूय सांपडलो जाल्यार बायल जी आसा ताका मरणाचें फॉर्मण पडटालें. म्हणटच बायलेन सारकी रावप. दादले आसात तांणी कितेंय केल्यार चलता अशें जालें. आनी हाचेर निशेध मारपी जायते जाण आसले. देव जीं कोण सारकीं आसात तांकां सोडिना हें आमकां खेरीत भाशेन आयच्या ह्या वाचपांनी कळूंक येता. पयल्या वाचपान सुजान तें निर्मळ, ताणें कांयच वायट करूंक ना. शुभ वर्तमानान आमकां सारकी खबर ना ती खरेंच पातकीण काय पातकीण न्हू ती. पूण दोनूय कडेन हें मात गमून येता की हे फॉर्मण मारपी आपणाक तांचो फायदो काडूंक मेळूंक ना. ह्या वस्तुऱ्यांचो, ह्या इस्रायलाच्या धुवांचो आपणाक फायदो काडून मेळूंक घेवंक जावंक ना. ह्या कारणाक लागून तांणी तांचेर फॉर्मण मारलां. उरफाटें जरी तर जाल्लें म्हणजे तांच्या उतरा प्रमाणे ते जें कितें करूंक सोदताले तें करूंक जरी तर ह्या वस्तुरींनी दिल्लें जाल्यार तांचेर त्या वेळार फॉर्मण पडचें नासलें. पयल्या वाचपान आमी हेंय आयकलां दानियल प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान, ह्यो इस्रायलाच्यो धुवो तांकां जाय ते भशेन करूंक दितात कित्याक तांकां तांचें भें दिसतालें, भिरांत दिसताली. आनी ते भिरांतीन कोणूच आपलें तोंड उगडी नासलो. जें कितें ते म्हणटात तेच भशेन जातालें. आयज आमच्या समाजान असलेंच घडना काय? जांच्या हातान पदवी आसा, भोव करून जांच्या हातान राजकी पदवी आसा, पॉलिटिकल पावर, आपणाक जाय तितलें ते करून घेनात काय? जावं त्या वस्तुऱ्यां लागीं, जावं त्या दादल्यां लागीं, वो कोणूय ते जावं जे आपणाचे सपोर्टर्स आसात वो जे आपणाचेर धरून आसात तांचे लागीं आपणाक जाय तें करून घेनात काय? हेंय बीन आमच्यान चिंतूंक जाता. हें जेन्ना वायट आसा तें करून घेतात तेन्ना आमचे मदलीं जायतीं जाणां तें करिनात काय? तेच बरोबर आनीक थोडीं जाणां जीं कोण पळयता तें वायट जाता म्हण तोंड बंद करून ओग्गी आजून पासून नात काय? आनी हाचें सगल्यांचें कारण तेंच एकूच, आमी भिवकरी, आमी भियेल्लीं आसा, आमकां भें दिसता. आनी देखूनच कोण तोंडूय उगडिना, कोण वायट आसा ताचेर निशेधूय मारिना, आनी कोण निशेध मारता तांकां नाच करतात. जाल्यार आयच्या दोनूय वाचपांनी होय संदेश आमकां मेळटा. देव आपलो आत्मो आमचे भितर जागयता आनी तुजे भितर जरी तर हो आत्मो देव जागयता तेन्ना तूं जबाब दिताय जाल्यार फुडें कितें उलोवपाचें तें चिंतपाक गरज ना. दानियल प्रवाद्या सवें हो आत्मो देवान जागयलो आनी जेन्ना सुजानाक मारूंक व्हरताले तेन्ना व्हडलेशें ताणें कांयच करूंक ना. मुखार वचून तांकां आडावंक ना. फकत आपलो निशेध मारलो, सांगून हिच्या मरणाक म्हाका भाग ना. जो कितें निर्णय दिला हे मालगडे जे आसात, मालगडे म्हणटात ते आतांच्या काळार आमच्यान म्हणूंक जाता आमचो कोर्ट, ज्युडिशरी आपलो निर्णय दिता. हे जे मालगडे जे आसले तांणी निर्णय दिल्लो. कित्याक हे दोग जाण म्हातारे जे आसात तांणी तिचेर एक गवाय दिल्ली आनी दोग जाणांचे गवायकीचेर तें रुजू जाता म्हूण तांच्या शास्त्रान आसा. म्हणटच तांणी जें सांगलेलें त्या उतरा प्रमाणे हे वस्तुरेक सुजानाक आपली सफाई पासून दिवपाक एक चान्स ना, तिका मरणाचें फॉर्मण. आनी असल्या वेळार दानियेला सवें जो आत्मो देवान जागयलो ताचे वरवीं देवान खूद तांची नीत केली. दोगांयकूय सांपडायले. सादी वस्त, व्हडलेशें कांयच करूंक ना. लाय टेस्ट आयच्या काळार घडये लाय टेस्ट जातले. हांगासर दोगांयची नीत केल्या उपरांत
जें फॉर्मोण तिचेर मारपाक तांणी घातलेलें, कित्याक आपणाक तिचो कुडीचो फायदो काडूंक मेळो ना देखून ह्या दोगूय जाण म्हाताऱ्यांनी तिचेर जें फॉर्मोण मारलेलें मरणाचें फॉर्मोण तेंच परतें तांकां पडलें. ह्या मालगोड्यांनी आनी त्या लोकांन तांच्याच शास्त्रा प्रमाणे तांची नीत केली. शुभ वर्तमानान घडये ही वस्तोरी आसा, तिचो गुन्यांव आसलो, पूण तिचे बराबर गुन्यांवांक सांपडलेलो दादलो खंय आसा हो प्रश्न. जेजूनय म्हणलें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. म्हणटूच ज्या कोणाक पातोक ना ताच्यान तिची नीत करूंक जाता, तिचेर फातर मारूंक जाता, कित्याक तांच्या शास्त्रा प्रमाणे फातरांचें मरण तिका फावो आसलें. म्हणटच जेजूच्यान हें करूंक जातालें, जेजूच्यान पयलो फातर मारूंक जातालो. आनी देखूनच जेजूचीं उतरां ते खंय गेले, कोणेंच तुजेर फॉर्मोण मारूंक ना? आनी तिणें म्हणलें कोणेंच ना सायबा, कित्याक ते सोगले पातकी. आनी आपलें पातोक तांच्या दोळ्या मुखार येवन एक एकलो कोडसरून गेलो. शुभ वर्तमान काय बरें सांगता, ओदीक जाणटे ते पयले, कित्याक ह्या संवसारान आमची जितलीं जितलीं वर्सां वाडटा आमचे बराबर पातोकूय वाडटा. पातोक धुवन काडपाक आमकां सोयेक आसा, कुमसाराचो साक्रामेंत आसा, आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आमकां सोयेक आसा, देवाचें उतर आसा, साक्रामेंत आमकां आसात. तरी आसतना जायते पावटी जायते जाण आमी सदांच एक चलता हे असलें जिवीत जाल्लें आसा. त्याच पातकान थंयच आसा, बदलपाक सोदना आनी बदलपाचे प्रयत्नूय आमी जायतीं जाणां करिना. थोडीं जाण आपलें जिवीत खरेंच ही नवसरणी करीत रावतात, पडत जाल्यार परतून उठटात, साक्रामेंतान भाग घेतात आनी जेजूची कृपा घेतात. पूण हे जे म्हातारे जाल्ले आतां तांच्या दोळ्या मुखार आपलें पातोक येवन एक एकलो कोडसरून गेलो. पूण जेजू थंयसर आसलो आनी जेजूक पातोक ना. पूण जेजू दोयाळ, तो फॉर्मोण मारिना. आनी ह्या पासत ताणें म्हणलें हांवूय तुजेर खास्तीचें फॉर्मोण मारिना, वच आनी नव्यान पातोक करिनाका. तर भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमच्या नियाळाक हें देवाचें उतर आसा जाल्यार पयले सुवातेर आमचेच दोळे उगडून पळोवया, भितरले दोळे उगडुया, आवाज आयकुया भितरलो. देव आमचे सवें कितले पावटी हो आत्मो जागयना जायत. भोव करून जेन्ना आयच्या काळार हें इतलें वायट चलता आमचे भोंवतणी, आमी सगळीं भिवून आसा, तेन्ना आमचे सवें देव हो आत्मो जागयना काय? दुबाव बिरेत जागयता. आनी जेन्ना देव आमचे भितर हो आत्मो जागयता तेन्ना आमी आमचें तोंड भिरांती विणें उगडपाची गरज आसा, काळजीदार जावपाची गरज आसा. फकत जे कोण काळजीदार जाल्यात तांकां शाबासकी दिल्यार पुरो न्हू. ह्या दिसांनी म्हाका जायत्यो शाबासकी येतात, पूण तातूंत काबार जायना. आमी जण एकलो जरी तर आमी काळजीदार जालीं आनी ह्या वायटाचेर निशेध मारलें जाल्यार हे वायट करपी तेय भिवगुरे. पूण आमी तांकां भियेतात देखून ते आमकां भिवयतात आनी तें चालूच आसा. पूण ज्या वेळार आमी बरीं मनशां जीं आसात, काळजीदार मनशां आसात, तीं तांकां भिवोवपाक लागतलीं तेन्ना हें वायट सोडून ते पळ काडटले. हेंच आयच्या देवाच्या उतरान जाल्लें आमकां दिश्टी पडलां. तांणी पळ काडलो जाल्यार आमचे मदें, आमचे भितर जो आत्मो देव जागयता ताका जागूंक दिवया, तोंड उगडुया, भिरांत पयस करुया आनी देवाच्या उतरान आनी साक्रामेंतान घोट जावया. डिफेंड द डिफेन्सलेस, बी द वॉयस ऑफ वॉयसलेस. आमी सुरक्षा दुसऱ्यांक दिवंक आनी दुसऱ्यांचो आवाज जावन देवाची हातयारां जावंक शकता. तर हें भाग आमकां फावो जावंक सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार.